AAP General Secretary Pradeep Patgaonkar questioned the status of former PWD Minister Sudhin Dhaurikar as to how he could hold the two PWD and transport portfolio for years. AAP demands answers as to why he was silent on several issues of Goa while in ruling. He said people of Goa should not get fooled by these people during elections. Sudhin Dhaurikar is like a fish विदाउट वॉटर जेन्ना ताजेकडे सत्ता ना तेन्ना 1999 फर्स्ट टायम MLA जातकूच फाटली 20 वर्सां तो निवडत येत गेला मडकय 5 खेपो आमदार जाला आणि प्रत्येक फावट तो जेन्ना जेन्ना मंत्रिमंडळान आयला तेन्ना ताजी सरकारी वेबसायटीचेरूच दाखयता की तो PWD आणि RTO म्हणजे ट्रान्सपोर्ट ह्या खात्या शिवाय केन्ना जगलोच ना. प्रदीप गाडी बाबान सांगला की त्याच्या दारान लायनी लागतात. ते PWD आणि RTO हे खाते कितले लक्ष्मी पावयता ते सगळ्याकूच खबर आसा आणि ती लक्ष्मी मागीर खंय खंय वचून आपले स्थान कशें पक्के करता तेंय जनतेक खबर आसा. हो मनीस जो सत्ते शिवाय रावूंक शकना ताका एक असो शब्द आसा आमच्या कोंकणीन तो हांव हांगा उच्चारूंक शकना तो तुमी समजून घेवचो कितें तो तेज्या परस पास्ट हेजी परिस्थिती जाल्या. काल पर्यंत BJPन आसतना तांचे कडेन सारको खाटीर न्हिदतालो भायर सरतकूच जेन्ना ताजे मंत्रिमंडळानसून ताका काडलो तेन्ना ताणें आरोप सुरू केले की BJP अशें करता मायनींग केन्नाच करचें ना खंयचे हे स्कॅम आसा ते स्कॅम. इतली वर्सां कित्याक ओगी रावलो 2007 नंतर 12 पर्यंत तो कामताच्या मंत्रिमंडळान आसलो आनी 12 नंतर 19 पर्यंत ह्या BJPच्या मंत्रिमंडळान 7 वर्सां सुमार काडूनय तेन्ना कित्याक तोंड उगडलें ना. आयज तो तोंड कित्याक उगडटा हो आमचो ताका प्रश्न. आनी जाय तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जाय तेन्ना MG पार्टी हे बहुजन समाजाचो पक्ष करनासतना आपलो ढवळीकर ट्रस्टाचो हो पक्ष केला ताचो आमी निशेध करता. हो जो पक्ष जो सनातन संस्था हांचे कडेन आतंकवादी संबंधीत संस्था आशिल्ले कडेन जो हांचो संपर्क आसा ताचोय आमी निशेध करता. आनी परतून एकदां हांवूय आवाहन करता की जनतेन आनी मतदारांनी हांकां फटोवचें न्हय हांचे कडसून फटोवन घेवचें न्हय आपलें मतदान करतना विचार करून करचो.